Hello everybody, welcome back to Bappa's Kitchen. Today we're going to show you how to make an amba upkari, which is a unique Konkani dish. Based on popular demand, I shall be uploading the subtitles for this video and all other videos going forward. I should also finish subtitling all the older videos by the end of this month. I'm really grateful that you guys stayed back even without the subtitles, and so without any further ado, let's begin. Hi Bappa. हाय. आज ये कसं करतो सची? आज आम्ही काले आंब्या सासम दाखयला ना हाडला एक आंबस आता सीजन नाही जाल्यार ते आंबो वायट जात म्हणून आंब्या उपकार करूया आंबस असतो कृषी आंबो जाल्यार याची फोडी करून खावच्या जायना म्हणून आंब्या उपकार करून दाखोया म्हणून आंब्या मस्त रांदे करता ती आंब्या सासम आंब्या गोजू आंब्या उपकारी आंब्या गशी म्हणून तशी आनी सीजन येता तुमकां सगळे लायक काट आंबे मेळ्ळ्यार कृषीच्या आंब्यान करची नाही काट आंब्यान लायक आंब्या उपकार करून रुचीर जेव येतं गोड रांदे प्रीत येशिल्यांक त्या जी रेसिपी दाखयता बरी सिंपल एक 10 मिनिट भितर रांदयत जाता. Okay, so with that, let's find out more about the ingredients. इंग्रेडियंट्स आंब्या उपकार एक सुरवे आंबो चिका आमचो आंबो गोड आंबो आसल्यार जाता गोड रांदे जाता मागीर गोड God, no. कडेर मीठ Meat. Okay. Meat. मीठ मागीर हे खतखताच्याक रांदनीर दवरून जाता तरी आळावण आंब्या रोस पातळ असता गोडशा केल्यावरीच आमी पायसा कशी करता की तशींची ते पातळ रोस असता देखून आंब्याचो आमी ते दाट करून घेवचे कधी एक दोन चमचे आळावण तांदळा पिठी घालची कडेरी ताका तेल तूप सासम हिंग सुकमिरसांग घालून करबेव घालून दाळी तळ्याक आमी कशी पण घालता की तशी पण घाल का आंब्या उपकारी कळ्ळें तितलेची आमी तर मिरसांग घालना ती आम्ही मिगेले बायन सुकी मिरसांग घालेली तेंची रुची जावच्या सुरू जाली म्हाका ते देखून हांव सुकी मिरसांगच पण घालून तिखसाणी हाडोका मस्त तीख करून जर हद करका आंबूची उंतने काही वंटा उजत म्हणटा ती ते देखून हद मिरसांग घालका तिखसाणी तक्क त्यात नांग उज्जे नाशी हद तिखसाण राबवका. Okay. So start करूया ना. फर्स्ट कसं जॅगरी मेजर करूया. कितलं तू केलं ना 275 म्हणून सगळे घालचे की कशी ना कुडकी करून घेऊया. हां. एक कुडको घाल्या कडे रे आंब्या होते आमसाणी आणि गोडसाणी आमकां गोतना ना त्या कडे रे आमी करून घेवका जाता ते शिकून येवका आंब गोडस की ना पावत की ना म्हण अशें एक कुडकी केल्यार दाळ जालें तितलें घालून घेवं येता आमकां ते खतखतात देखून आडुळेर करता म्हणना. ओके. हे आमकां नाका सालीन रोस काट आंबानी जाल्यार आमी हें करता ती ताजी सालीची रोस काडटा ती नाकते हय अशें करून साल काडका काट आंब्यान तो लायक जाता हे हो जाल्यार कृषी आंबो जाल्यार हेची लायक जाता इथे मागीर आमचो साल काडूं जाता ते देखून असल साल आमी उडोवच्या ना पुटा दुल्लर आंबो हो ते देखून हांन तशी घालून घेवका अंत घालून सुरवे ताजी रोस काडून घेवका आमी उदक घालून अशें करून चिरडिल्यार आमी हें मेळटा तें बाऊल दितो येता तो हय अशी फर्स्ट उदक सेकंड उदक थर्ड उदक म्हण करता आमी तांतून पुरो आसा तूं येवका आमकां ते मांस आसता न्हू तांतू ते मांस पुरा येत तेन्ना वेस्ट जावचें जायना साल उडोवचे कडे रे आंबो चड असल्यार सेकंड थर्ड उदकांनी काडटा आमी एक 5-6 आंब्याची करची जाल्यार 7-8 म्हणजे आंबो सिच्या उदक जावका न्हू आमकां विंगड उदक घालका म्हण ना आतां हांव एक उदक दाट काडलें कितलें दाट आसा पळय ज्यूसांनी करच्या आनी अशी करची आमी हांगा अगर करता ज्यूस करून पिता आमगे ते मस्त आंबो आसना त्यात नशीन रोस काडचे आनी आमकां मिक्सिंग घालून एक पण गर्र करचे आनी फ्रिजान दवरून जाय जाल्यार साखर घालून ठेवचे लाय कोल्ड ड्रिंक जाता. ओके. आता दोन्ही उदक काडता हय दोन्ही उदक काडटा सर कडे तिनी थोडे आनी काही सत्व आसता तांतू वायट करचे ना आमकां आंबो शिजचे जावका न्हू उदक ते देखून आनी एक थोडे उदक घालता कडे कांय सण जालें तो गायक तांकां खावच्या कसलें मेळना आमी खावन सरता ते देखून पळय कसले गलीज ना ते फुटो आंबो ते देखून आमी रोस अशी चिरडून काडटात ही साल बुडोवची हे उदक घालचें आतां तांतूच हो आंबो घालचो ते पातळ आसता न्हय रोस तो रोस काडून घेवन आनी तो आंबो चिरडूचो
काटंबे काही शीं करचे अकरा शेंबो जाल्यार आमचंच न्हय आमकां उपकारी लायक जाता एक आंब्याक कितले जाता पळय एक राश उपकारी जाता आतां हें पातळ न्हय रोस पयर पायसा गेल्या वरी आतां आळावण घाल्यार दाटा जाल्यार चंद रांदय जाता आनी खावच्या रुची जाता कात तासो चिवताल्याक एकू कातना मास हांव तांतूच दवरता इथं म्हळ्यार आमी विंगडा म्हळ्यार अशी करका कात दवरता ती अर्डिके म्हणटा तूं पडोन अशें पुरो कातवाडी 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 म्हाका एक कातो आनी एक कातो म्हणटा रे कात चिवचेक लायक जाता तशी कात दवरका आंब्या उपकरीत जालें आतां आमी हांव हात धुवन येता रांदनीर दवरया मीठ गोड घालून शिजोवका ते आतां ओके एक दवल घालका ऑन केलं ओके बाप्पा आता जाळका मुळा लागच्या सोडूनच चड उज जाल्यार वगी केल्यार हे लागता कसले मुळा लागता रोसो लायक दाटू रोसो ते हांव आतां गोड की चप्पसकी पळयता ते म्हळ्यार आमसकी आमकां गोड घालचे एक अंदाज जावका न्हय ताजे खातीर चपूचे आसा ते देखून आमी गोड की चड घालका जाताले आमचे असल्यार चड घालका चप्प असल्यार चड घालका रांदेर जावका न्हय तशें म्हणून आंब्या परंबळ लायक आसा गोड आनी मीठ वट्ट घालचें मीठ पळय इतलें घालता हांव आतां हाका 1 teaspoon 1.5 teaspoons जाय जाल्यार आमी कडेन आमकां रुची तक घालूंक येता आतां गोड घालता मेजर करू 1 मिनिट बाबा हाजेर कितले घालचें म्हणून सांगून घाल चेप्पस हय चप्पस हांव सादारण 3-4 कुडकी घालता 4 कुडकी जाल्यार कितले म्हण पळय बाकीच्यांक आसा पक्कन जाय जाल्यार घालूंक येता that is 150 grams 150 ग्राम्स गोड घालना आमी आतां हाका खतखत येवच्याक सोडका कात समेत आमी खतखतायता आसा ती समय खतखत शिजू काडटा आंबो आंबानी रोस आस पळय 5 मिनिट शिजयन येतल्यार ताका रुची ना सम शिजू का रांद्याक शिजल्यावर येची ते शिजल्यार मात्र रुची नातल्यार ना as you can see it's boiling now चिकेची वयर वयर येता सांग करूया समज जर शिजल्यार ते हळूसाण वचूका न्हू आंब्याची साल केंकी दिसल्यावर जात रे ना साल ना काडल्या हांवें साल असल्या कसं गोडसाण येता काय ना वेंचून उडवायचं काय नाही ना ते चंद हे काढचे ते काण काण अभ्यास आला ना काढण्यातलं काय नाही ना पानारे पण पडता ते जापून खातो जेवण गोड असतो ना पडण्याने लागून आता जे गोडसाण पळयता आंब्यात सत्व न्ही सकड शांत न्हू पंचायत सल्लींत ते एक जाल्यार काडची कडेन काडूंक जाता घालची कडेन घालका जाता तशी उकडांब म्हणून करता ती मंजेश्वरांत उकडांब्याक मीठ गोड मिरी घालून शिजोवचे आंबो उदकांतून आनी तशी खावचो साल समेत तशी करून खाता ताका उकडांब म्हणचे तेव्हा एक नमने रुची साल खावका जाल्यार खावेत उपकरेत काय ना ती लायक असो रुची असो आता नी गोड येनाका मीठ येनाका कसले नाका आता आळावण घालची आता आळावण घालची सुरवे एका 2 चमचे घालता इथे म्हळ्यार लायक आस पळय रोस मस्त दाट करका म्हणून ना आता रोसू दाट आस सांग आंबो आनी आंब्या उपकरे सांग येईल आंबो तर न्हू एक 2 चमचे इतलें पुरो ओके आमकां हात घालून लायक करून खावचा जाता आणि गोड आणि सकाळी घालका की गोड आजी म्हाका हांव घालेलें मीठ आनी गोड समज जालां समजलं देखून आनी मुखार नाका घालचे चड गोड जावचे गोड जाल्यार खावचे लायक जायना आता गोड आनी आमचे लायक आसा ते देखून हांगार बोका आमी आनी आता जाय शिजत आयला आंबो ते पळय रोस दाट जाल पडचे तांग आंबो देखून क्रशी आंबो देखून ताजे रोस आमकां दाटू मेळटा काटा कितलो दाट मेळना एकाक पंता आंब्यावर डिपेंड जावन आसा इतलो दाट आशिल्ल्याक आमी 2 चमचे आळावण घाल्यार पावता चड घालका म्हणना पातळ आसल्यार रोस चड घालका जाता आतां हे उदकांत किरोवन घालता आंबो सादारण शिजत आयलो
मीठ घालका पण रांदे म्हणून ताजी खातीर ताका हा येळ घालून ना बट या लायक एक म्हाका लायक वय वय हे साठांनी करून सुकयता पळय आंब्या साठांनी तशीच साधारण हे डायल्यूट साठ ते ड्राय साठ ताजी तांबळी करतात ना साठा तांबळी म्हणून गोवांत मस्त मिळते असले आंब्यात काय करतात आणि मस्त मॉल आहे त्याला खावच्या लायक गोवा गेलेलं त्यांनी तुम्ही ट्राय केलं मस्त मिळतं ते जाले आता माळावण घालता याळावण शिच्चा सोड कसर पेडो सुरवे सान उज्जार असो कडे जाय जाल्यार व्हड करू येतं इथे सुरवे व्हड उज्जार घालूनच आळवण घालले कुठले होड जर घालूनच ओके ताका टाइम दिवका मेळट भितरी सेरून घेवच्याक आता ते रोसावट मेळका ना ताका सान उज्जार ताका टाइम दिवचे एक एक गुळ येता ओके गोळेच म्हळ्यार लंपे लंपे जाता ओके आता पळय हे दाट जाता हे वाटोळे घालून भरपूरच्या लायक जाता रोसवानी आता आमची कितें व्हड करता जो इट ऑलरेडी स्मेल्स व्हेरी नाइस लाइक स्वीट आंबे स्वीट आंब्याचं साठा प्रमाण वय आणि जॅमाचे साधारण जॅम आणि अशी करची ना साठ इज आमचे गेल जॅम नो वय वय साठ जॅम नाही ते आपोळ लेदर फ्रूट लेदर म्हाका गोत ना इंग्लीश नांव आता न्ही हे आमी ऑफ करका केन्ना समज शिजलं मागीर एकानिके 2 मिनिट हांव शिजयत ते तांदळा पिट्टी जाल्यार शिजूका ना ती मागीर शिजता तिके टाइम दिवका तिके हात सोडण्यातला लायक विसरून गेल्याच्या काही मुळा लागते एक पण तुमकां वारडीक म्हणजे एक पण खाताना मुळा लागील परमळ येवन अशा पळय पडलं कटारेन ताणी उज करतना तिका लागता आंब्या उपकरे जेवण म्हळ्यार विशेष सिजनांत आमगेल व्हड रांदे बरी जेवणांत आळावण शिजली ऑफ करता इथं आणि दांगयता आता मी सुरवे तेल घालया थोडे उडगास दवरा कसं म्हणजे दाळीताया का कशी पडणं घालून सांगितले तशी घाला जायला उडगासाक दाळीताया पडणं म्हणून जायना रे काढत पण इतल्या वेळी 2 चमचे तेल घाले आता 2 चमचे तूप घालता आंब्या रांदे एक तूप पडल्यार पण मवळ जाता पुरो सण्ण चमच्यान 2 चमचे व्हडले म्हण लेखू नाका ते जस्ट फ्लेवर म्हळ्यार स्मेल लागना वय परमळाक परमळ म्हळ्यार तूप पडल्यार तुपा परमळ गाळीता तूप घालून जेवता पळय आमी तशींची So 90% of all taste is smell. So smell ना खातीर मात घाल्लो चल्ला वय तेल आनी तूप ओट्टू करून घालका खाली तुपान घालत नाका सासमान घाल्या रे दोन्ही घाल मिक्स करून घालचे शिकयला आमकां सासम घाल तितले लायता हे अशें करून दवरून घेवचे हिंग पेट्टी देखून करपत नव्हे कडेर घालता खड जाल्यार सुरवे घालका पिट्टी जाल्यार कडेर घालका ओके आता कसं रेडी करता दोन्ही मिरसांग आमगेली हिची कसाची रामनाडाची तिखसाणीक तिखी घालचे नज आंब्या उपकरी आणि हे करबेव ताका परमळाक हिंग दळता पडना ते कळना तूप तेल सासम हिंग बेडगी घालता की बेडगी घाल जाल्यार तितलं लायक जाय न्ही म्हाका हांव घालना मिरसांग विंगडण्यातल्या घाल येत घाल येत बेडगी इज ओनली फॉर कलर कळवा आमी म्हळ्यार खावन गोतना आमकां आमगेले JSB कम्युनिटी तो आमगेले दिकारांक उडपी मँगलोर गांवगीर मिरसांग यूज करता ना घाटी मिरसांग करना ते आमचे घेणे ते देखून म्हाका ते समा घालच्या धैर्य ना मेळनातल्या घाली येत कडे आमगेले मिरसांग मेळनातले आता हें घालया करबेव आनी मिरसांग नंतर हिंग घालया हिंग करपना तेन्ना बाजूक आसता मग पडना आता हांव हिंग घालता पळय अशें करून घाल्या से पिट्टी थोडी घालका मस्त फ्लेवर नाका आमकां थोडे फ्लेवर पुरो गोड रांदय न्हय दाळी तयार घाल्यार थोडे घालका म्हण ना चल हें ऑफ करचें हाक पंडर करचें
And randa is ready. No. कांदा इज रेडी Wow. कडे That is रेडी. so simple. तितलं सिंपल आणि खावच्याक तितलं आयक रुची गोड रंदे जातले हांकां हाजेने कालवणे तोंडा लावन देवतले आसा ती गोड प्रीत आशिल्ली आमगेल पैकी आसा ती आतां मेश करून तांकून दवरया अश्विन तुमकां टेस्ट दाखयतलो Ha. तुम्ही कोण खावका आणि आमकां सांगका Okay. Amma is telling me that Ambe Upkar must have Santuka Munda. She can't have it on Sunday. So I shall also taste it like this. So I'll cut the Nisakadmaki Jona or Lakata, but now I will taste a little bit of the gravy. Wow. Okay, so that is very nice, huh? Actually, Amba Church Jalari, it would have been better, I think. It tastes very good nonetheless. So I would highly recommend that you try it in the mango season. Thank you for watching and see you in the next one.